गैरवडे येतो हे बघ आम्ही लावले 150 कवाच्याचे 50 कवाचे सर यहाँ पे अगरबत्ती दी नमस्कार, हा वृषाली विजय नाईक, कासारोनेचे पंच मेंबर. आम्ही आता आसाम पूर्वा कासारोने आमच्या आणि आमचे जे सरांचे ते सरांच्या प्रयत्नांचे गणपती विसर्जनचे हे जे काम केलेले आहा खरेंच असे खूप बरे दिसता की आता चतुर्थी येवपाकच येयली न्हू त्या टायमार त्याच्या पयलीं जाल्या म्हटल्यार सगळे खुश जाले. हे इतले लोक सगळे आता एकदम खुश जाले त्या बद्दल खरेंच म्हाका खूप बरें दिसता आणि सराक थँक्यू म्हणटा, तानवडे सराक थँक्यू म्हणटा येयल्या बद्दल. समावेश करतो कित्याक आतां श्रीपाद भाऊ जाता तें काय काम जमाना आयज ते झाडांनी भोंवता सगळ्याक तांकां मंत्रिमंडळात स्थान मेळचें मागीर तांचो व्हडलो सत्कार आमी हांगाच करतले तेका तशेंच आमचे आपले मोगोवल्ले विचार आमच्या लोकांक सांगचे. वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान आमचे हांगाले आमदार प्रवीणबाब आल्लेकर हांच्या पुढाकार सकयल आज नवीन गणपती विसर्जनाची जागा आणि गणपती विसर्जन करपाक पाणी अडोवपाक जाय आणि त्यामुळे ते सगळे 23 लाख खर्च करून आज हांगा काम पूर्ण केल्लें आसा. आमचे माननीय मंत्री त्या खात्याचे सुभाषबाब शिरोडकर यांच्या खात्यातल्यान आणि माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत त्यांच्या सपोर्टाचेर प्रवीणबाब आल्लेकर यांच्यानी एक बऱ्या तरेचो प्रकल्प हांगा उबो केलो आणि ज्या तरेन हांवें हांगा उत्साह पळयलो. कारण आमचे ह्या कार्यक्रमाक हांगा उपस्थित आसात आमचे आमदार, हांगाले स्थानीक पंच, आदले आमचे सरपंच, वारंग, बाकीचे सगळे पंच हांगा आमचे बरोबर काकासाहेब देशप्रभू असत, संजय असत, सुधीर आणि बाकी सगळे प्रमुख हांगाले लोक एक वेगळ्या उत्साहान ह्या कामांत उद्घाटन सोहळ्याक हांगा आसात. कारण एखादो काम लोकांक जाय तशें जर जालें जाल्यार लोकांचो वेगळो उत्साह आसता आणि खूप बरें दिसता. कारण प्रवीणबाब आल्लेकर हे लोकांक जें जाय त्या पद्दतीचो विकास करपाक लागून माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या मदतीन, कारण ते केन्ना ना म्हणिना, जे काम सांगले. कारण आता आमी आनी एक कोरगांव हांगासर एक कार्यक्रमाक आशिल्ले, त्या कार्यक्रम तांच्यांनी स्वताच्या खर्चानूय केलो, एक घर कोणाचे बांदून दिलें आणि त्यामुळे लोकांक जशें जाय तशा पद्दतीचो विकास ह्या मतदारसंघा भितर करतात. खूप बरें दिसलें सगळ्यांनी, खास करून वारंगान म्हजो हांगा सन्मान तांच्यांनी स्वागत केलें आणि पेडणे तशें आसतकच म्हाका होमली फिलींग, कारण आमी आनी पेडणे एकच तशें व्हडलें पिरण आनी पेडणे एकच सगळ्यांनी आणि त्यामुळे आमचे पेडणे मातशें आमचे वेगळें आसा. पेडणे म्हणजे आमी पिरणा आसलेल्या भशेनच दिसता आणि त्यामुळे खूप बरें दिसलें. आणि आतांच आमी आमचे खात्याचे इंजिनियरा कडेन उलयले आणि आमदारांनी एक्सेप्ट केलें की तांकां पावसांत, कारण गणपती विसर्जन पावसांत जालें जाल्यार गणपती जर दवरले जाल्यार ते मागीर भिजतले म्हणून ताका शेड उबारपाक जाय. हें एक्सेप्ट केल्लें आसा, इंजिनियर फुडें हें करतलो, आमदार इनिशिएट करतलो आनी कितें लागलें आसा जाल्यार हांवूय पूर्णपणे सपोर्ट करतलो. पण म्हाका दिसता एक बरें कार्य हांगा केल्लें आसा आणि आमी जेन्ना म्हणटात की आज विकास करता आसतना लोकांक कितें जाय, पण एखादो प्रकल्प आमी करता आसतना लोकांचो विरोध आसूंक जायना, पण लोकांक एक्सेप्ट जाय असो. हांगा आज हांवें पळयलें की वारंगान म्हणलें की थंय शेडीक आपली जागा आसा दिवपाक तयार आसा. हो इनिशिएटीव जाय. म्हणजे लोकांचें बरें जर 4 लोकांचें जाता जाल्यार म्हजी भितरल्यान थोडी जागा गेली म्हणून हरकत ना. ही ज्या वेळाचेर एखादे विचार करतात त्या वेळारच गांवचो विकास जाता आणि पंचायतींचो विकास हो त्या पद्दतीनच जावपाक शकता. आणि ताका लागून वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान म्हणजे एखादें खासदार निधींतल्यान एखादें सुद्दां जर ह्या गांवांक लागून जर कितें करपाक जाय जाल्यार डेफिनेटली म्हजे कडेनूय आमदारान तें प्रपोजल दिवचें, हांव तांकांय इनिशिएट करता. कारण एखाद्या बारीक गोश्टी, कारण जे गोश्टी खासदार निधींतल्यान जावपाक शकता तातूंतल्यान हांवूय इनिशिएट करता. आमदार MLA फंडांतल्यान आसत किंवा सरकाराच्या बाकीच्या इतर फंडांतल्यान मुख्यमंत्र्यान तांकां पूर्णपणे तांचेर वरदस्त आसा आणि जे ते प्रपोजल सरकाराच्या माध्यमांतल्यान लोकांचे जे घेवन वतात ताका मुख्यमंत्री तांकां इमिजिएटली मान्यताय दिता. कारण आमी सदांच म्हणटात, कारण ह्या मतदारसंघा भितर
भारतीय जनता पार्टीक सदोदीत त्या लोकांनी साथ दिल्ली आसा आनी त्यामुळे एखादें काम करता आसतना आमकांय दिसता कारण आमकां सुरवाती पासून पर्रीकर म्हणजे मनोहर भाई पर्रीकर हांचो कासारवणे तर एकदम प्रिय असो गांव म्हाका याद जाता प्रत्येक आहलें की म्हाका कासारवणे आनी त्यामुळे म्हजो संपर्क 1998 म्हाका अजूनय याद जाता पांडुरंगराव इलेक्शनाक आसलो आनी हांवें शांबा सावंताक रातचो फातोडी करून उठयलो सपोर्ट केलो त्यामुळे आमचें जें रिलेशन आसा हांगा तें घरगुती रिलेशन आहा प्रत्येक मनशा कडेन आनी त्यामुळे खूब बरें दिसलें की प्रवीणान इमिजिएटली आज सकाळींच सांगलें म्हाका ताणें एक्चुअली सांगलें म्हाका कोरगांव कार्यक्रमाक म्हाका म्हणलो सर आनी एक कार्यक्रम आसा तूं येवं जाय म्हणल्यार डेफिनेटली येता आनी खूब बरें दिसलें म्हाका कासारवण्या ह्या हांगासर खास करून पुर्वा येवन एक बऱ्या प्रोजेक्टाचें उद्घाटन जालें जाचो फायदो ह्या परिसरांतल्या सगळ्या लोकांक जातलो आनी त्यामुळे अशा पद्दतीचे आनी बाकीच्या वाड्याचेर जर कितें आसत जाल्यार डेफिनेटली आमदाराक इनिशिएटीव घेवन अशा पद्दतीचें काम करचें हांव परत एकदां हांगासरल्या स्थानिकांक शुभेच्छा दितां आनी खास करून आमदाराचें अभिनंदन करतां की एक बरो इनिशिएटीव ताणें घेतलो धन्यवाद थँक्यू सगळ्यांक तुमकां नमस्कार आयज हांव कासारवण्णे आसा ज्या कासारवण्णे आमी हांगासर गणपती विसर्जन हे आयज आमी हांगासर इनॉग्रेट केल्लें आसा आनी त्या इनॉग्रेशनाक हांगासर उपस्थित आसलेले राज्यसभेचे खासदार आमचे तनावडे सर तशेंच आमच्या कासारवण्ण्याचे मेंबर्स आनी तशेंच म्हाजे सगळे भाव आनी भयणां जे आयज खऱ्यांनीच तांकां गरज आसली खूब वर्सां जालीं हे आमच्या तांकां विसर्जनाक खूब त्रास जाताले तशेंच हांगासर एअरपोर्टाच्या हांगासर उदकूय येता जे नाला हांगासर आसा तो एअरपोर्टाचें उदक येवन हांगासर सगळ्याक ते भरताले ताका लागून ताका ऑलरेडी 2 गेटी घातलेले आसा जे आयज आमच्या कॉस्ट अरावंड 23 लॅक्स टोटल कॉस्ट जाता ताका लागून जे पळय लोकांक कितें गरज आसा तेच आमी एज फास्ट गव्हर्मेंटा तर्फे आमी हांव करून घेता जे आयज आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट आमचो डायनेमीक CM हो आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दिता डेव्हलपाक लागून तसोच तेजो सपोर्ट फुडेंय बी आसचो जे आयज आमी काम करता एज फास्ट जे खुबश्यो आमच्या विसर्जन गणपती विसर्जन जे आमी हे केल्ले आसा ते पावसा पयलीं जे आयज पावस पडलो पासून जाल्यार आमचें काम चालू आसतलें गणपती विसर्जनाक आमी ते रेडी करून सगळ्यांक दितले असो म्हाजो विचार आसा आनी ते एज फास्ट हांव करून दितलो सगळ्यांक हांगासर म्हाका दिसता सगळे लोक खूश आहा जे आयज हे काम जाल्लें आसा कासारवण्यान बरें ताका लागून हांव सगळ्यांक वतीन हांगासर तुमी येयल्या बद्दल थँक्यू म्हणटा आनी सराकूय बी थँक्स